शाळा आसा एक धाकटी भुरगीं फर्स्ट टू फोर्थ पर्यंत हांगा शाळा आसा. मागीर तांकां येवपाक म्हणल्यार ट्युटीन वचपाक त्या सायडीन फोंड्या सायडीन वचपाक हांगा एक वाट दवरूंक ना. आनी हांगा दवरलेली ती सुद्दां तेंच्यांनी आयज बंद करपाक लायली. म्हणल्यार आमकां आतां प्रॉब्लेम जाता कितें थंयच्यान जर आतां ते कितें म्हणटा आमकां तो हें आसा पळय थंयच्यान अशी येया तुमी आनी मागीर पोरये टर्न मारचो पडटलो. पेट्रोल पंप आसा पळय थंयच्यान टर्न मारून मागीर आमी आमच्या घरा कडेन वयची पडटली. म्हणजे आमी जेन्ना स्कुलान ल्हान ल्हान भुरग्यांक घेवन वयता पळय ते पोरी वचून टर्न मारून आमच्या घरा वयची पडटली. मागीर थंयूय प्रॉब्लेम आसा फुडें. सो आमी कितें म्हणटाले आमी फक्त आमचें इतलेंच आसलें की आमकां हांगा येवपाक वचपाक अशी वाट दवरा नाजाल्यार फाल्यां खूब प्रॉब्लेम जातलो. खूब धाकट्या भुरग्यांक तशें आमी कामाक वयता परत भुरगीं सगळीं शेवटेच्यान स्कुलान येता पळय तांकां सुद्दां एक तर उडी मारून येवची पडटली वयर नाजाल्यार थंय टर्न दवरला पळय म्हणजे वाट दवरल्या न्हू थंयच्यान परत घरा वयतली न्हू ती जर गाडयेन वचपाक गेली जाल्यार तांकां परत तोच रोड फॉलो करचो पडटलो आनी बेतोडेच्यान कोण गाडी येता पळय ती घेवन वचपाची. आणि तुमकां परत आनी वाट ना येवपाक ना आनी कांय ना ते म्हणटा कितें पोरये पेट्रोल पंप आसा पळय म्हणजे हो आयलंड हायवेचेर पेट्रोल पंप आसा पळय थंयच्यान टर्न मारून येवपाची म्हणटा. आनी हो ते एकूच दवरला आनी तो आमकां काय तितलो म्हणल्यार फोंडेच्यान येवपाक भायर सरपाक भितर सरपाक थंयच्यान येवपाक आनी आमकां कांय ना वचपाक. भुरगीं आतां हात धरून वता तशीच ते आतां रस्त्या वयल्यान येता व्हडलो रस्तो जाता जर वाट बंद केली जाल्यार तेंच्यांनी वचपाचें खंयच्यान. हेका जबाबदार कोण जातलो तो पयलीं तुमी सांगा आमकां की कितें जाय करीत जाल्यार आमी कोणाक कशें करपाचें. भुरग्यांची जबाबदारी कोणें तरी घेवपाक जाय न्ही. शाळा आसा ती बरोबर आसा शाळेन वचपाक वाट नासता जाल्यार भुरग्यांक कशें धाडपाचें आमी. घरा कडेन बसोवचें पडलें फाल्यां सकाळीं गाडयो येता हांगासर हायवेचेर म्हणटकीर गाडयो स्टॉप जायना एक वेळ तांकां फास्ट आसता स्पिडीन आसता तेन्ना भुरगीं येता ती दिसना ल्हानूय आसता भुरगीं. अकस्मात समज कितें जालें जाल्यार जबाबदारी कोण घेतलो हे पयलीं ठरया. हांव गोवोरमेंटा कडेन इतलेंच रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी कितें तरी हितूंतल्यान मार्ग काडचो आनी वाट भुरग्यांचें कितें तरी पळोवपाक जाता. भुरग्यां खातीर वरायटी भरपूर आसा आनी लोक येता वयता लोक आमी कामाक वयता कितें वयता येता भुरग्यांक वाट खंयच्यान दिवपाची ती प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो. आतां तांकां चलतना रस्तो क्रॉस करपाक मेळना आनी अशें आतां कशें गाडी स्टॉप जायना. आनी एक समज आतां आमच्या वाड्यार आतां कोण बरो ना अचानक बरो ना जाता जाल्यार ताका रातचें एम्बुलन्स हाडून ताका आतां व्हरचें पडलें जाल्यार आमकां पोवचें पडलें बरी वयचें पडलें जाल्यार आमकां ते सायडीन वयचें पडलें. तो पर्यंत आमचो मनीस हांगा सोंपलो. एम्बुलन्स आमच्या गांवांत पावता म्हटल्यार आमचो मनीस हांगा सोंपतलो. तुमचो डिमांड आतां कित्याक आमचो डिमांड म्हटल्यार आमचे हे दोनूय आमकां ओपन जाय आमी पंच करूंक जायना. पंच म्हणटा आपल्यान लेटरां केल्या हांगा केल्या थंय केल्या लेटर घालता म्हणून घालता म्हणून सांगून गेलो आतां सरपंचाक मेळ्ळी सरपंच उना पंचाकूच आपयलो म्हणल्यार आतां गेलो तो काय कितें करता बाबा म्हणून तेन्ना आमकां कळ्ळें की आमी बंद करता म्हणून हांगा वाट मागीर वचपाचें तरी खंयच्यान. मग भुरग्यांची मातशी तरी शाळा आसा म्हणून तरी चिंतपाक जाय न्ही गोवोरमेंटान भुरग्यां खातीर तरी चिंतपाक जाय. आनी एक तर देवूळ आसा देवळाचेर लोक येता वता ते खंयच्यान वचपाचें लोकांनी कितें करपाचें तर तुमी गोवोरमेंटान मातशें तरी कितें तरी करचें अशें आमी रिक्वेस्ट करता. दुसरें म्हणल्यार ती सायड आसा पळय ते सायडींची भुरगीं स्कुलान वयता आनी तेंची गाडी कशी हांगा येवन रावता वयतना ढवळे वचपाक ती हांगा येवन रावता हांगा ती चडटा परत जेन्ना ती घरा येता तेन्ना त्या सायडीन रावता मागीर ती कशी वयतली तांकांय वचपाक मेळना कित्याक जाणा ती आतांच ती मदले ते डिवायडर घातला पळय थंय मदीं रावता आनी गाडयो वयता त्यो पळयता आनी मागीर सगळ्यो गाडयो सोंपल्यो म्हणून मागीर ती उडकी मारून ट्युटेन वयता. आनी आतां जर अशें रस्तो दवरिना न्हू ते सामको प्रॉब्लेम जातलो. हांगाचो रस्तो अमुकोच ते बेतोडा ते बोरी बोडबागा हांगसर गांव गजानन देवस्थान बरें पयलुचें ओल्ड अशी ते शाळा आसा. हो बायपास रोड गेला तेका तेकोन दुर्गा वाटेच्यान हांगसर देवळा कडेन येवपाक रूट आसा पूण तो आतां ते डिवायडर घालून सगळो बंद करपाची तयारी चल्ल्या. काम चालू जालां पूण लोकांनी मागीर कशें येवपाचें. शाळेच्या भुरग्यांक येता आसतना पावपाक शाळे कडेन येता आसतना सकयल आसतना बोरयेच्यान हाडून सर्कला कडल्यान परत हांगा देंवोवपाची काय कितें हेजें कितें तर तो निर्णय घेवचो आनी आमकां लोकांक बरे भशेन वचपाक वाट दिवची जाल्यार फाल्यां परत हाडटले आतां काम चालू आसा. हे आमी सगळ्या पंचायती कडेन हेजे पयलीं बोवाळ घातलो कितलेय फावटी सांगलें मिनिस्टर सुद्दां येवन गेलो शिरोडेचो आमदार येवन गेलो सगळे येवन गेले सगळे आमची अशें करून दितात तशें करून दिता म्हणून सांगलें पूण अजून पर्यंत कांयच ना. आतां डायरेक्ट ब्लॉक करता हेजे CMान जाता तितके बेगीन शाळा आसा देवूळ आसा हेजेर लक्ष दिवचें
आणि आमच्या गावच्या लोकांचे रक्षण करचे हो रस्तो आसा पळय आतां करता हायवे तो आमकां लागून करता काय कोणा लागून करता कांयच कळना आतां रॉंग सायडीच्यान लोक वयता इल्लीशी वाट दवरल्या देवळा कडेन वचपाक ती फाल्यां पुरयता म्हणटा ते बंद करता म्हणटा तेन्ना आतां लोक सगळो येता पळय तेवटेच्यान ते रॉंग सायडीच्यान हेवटेचे गाडी हेवटे येता तेवटेची गाडी हेवटेचे येता अशें चल्लां तांगेलें एक्सिडेंट जावपाची चड शक्यता